भूमुगच्या इष्टनो तुमका नमस्कार. हांव फादर स्टीवन पिरेरा सर्व कर्मेलीत याजकांचे नावे तुमका या दिसाचो प्रणाम पठयता आणि कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत म्हणता. आज संध्याकाळचो 18वो आयतार 18th संडे, देवस्तुतेचे 3रे वर्स. तियातिराची सान लिडिया ही उडास आमी काडटाव आणि तरणाट्यांचो जुबलेव आज आमी संभ्रमताव. तर आता आयच्या पयल्या वाचपाचेर आमी नियाळ करया. आज आयतार 3 वाचपां आनी एक कीर्तन आसा. इंग्लिशांत आयच्या वांजेलाचेर नियाळ केला. कोंकणींत आयच्या पयल्या वाचपाचेर आमी नियाळ करया. उपदेशकाच्या पुस्तकांतलें वाचप. अध्याय 1 दुसरी वळ. दुसरो अध्याय वळी 20 आनी 1 तावन 20 आनी 3 पर्यंत. उपदेशक म्हणटा, व्यर्थच व्यर्थ, व्यर्थच व्यर्थ, सगळे व्यर्थ. कारण जो मनीस जाणवायेन, बुद्वंतकायेन आणि हुशारकायेन वावुरला त्या मनशान आपणाकडे आसा तें सगळें ताचे खातीर वावरूंक नातलेल्याक सोडूंक वचूंक जाय. हेय व्यर्थ आनी एक व्हड अन्याय. कित्याक सूर्यपंदा मनशान कश्टान आनी मिनतीन केल्ल्या सगळ्या वावरा वरवीं ताका कितें फायदो? ताचे सगळे दीस खंती बरयत. ताचे काम एक व्हड त्रास. रातचे लेगून ताचे मोतीक समाधान ना. हेय व्यर्थ. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. भावन आनी भयणीनो, तुमच्या मोतींत असलें एक चिंताप पाशार जाल्लें आसा गी. प्रत्येक जावन आवय बापय मलगडे जावन हांव इतलें काम करतां, घाम पिळटां, त्याग करतां, म्हजें बेस्ट दितां आनी आखरेक ह्या खातीर कांयच घाम पिळनातलो, वावर करिनातलो, त्याग करिनातलो म्हज्या वावराचो फळ जोडटा. चिंत्या, तुमी फॅमिली बिझनेस व्हड केलें आनी तुमची भुरगीं तातूंत इंट्रस्ट दाखयनात. तुमी तुमची सकत तालेंत वेळ संबंधांत करसिलो जावं पुरो एक रिलेशनशीप बिल्ड करूंक, बापय जावन बायले आनी भुरग्यां मदें, एक आवय जावन घोवा आनी भुरग्यां मदें, भुरगीं जावन आवय बापय लागीं, वा तुमच्या फियांसे लागीं, आनी दुसरो तुमकां ताका जाय जाल्यार सरयता, टेक्स यू फॉर ग्रांटेड. म्हळ्यार त्या संबंधा विशयंत तो सिरियस ना, तें सिरियस ना. बगाळ तुजो फायदो उठयता. तुज्या त्याग असो, तुज्या मोग असो, तुज्या सॅक्रिफायस असो, तुवें त्या रिलेशनशिपांत वचच्या सर्व वस्तूंचो तो फायदो उठयता वा तें फायदो उठयता. अशेंच एक फावटी घडलें. म्हाका वळखीचो एकलो एंगेजमेंट जालें आनी ताणें ह्या चेडवाक ताणें विचारलें, सकट दिलें आनी तो सिन्सियर जावन त्या चेडवाचो मोग करतालो आनी बेगीनच काजर जावंक आसालें. त्या देखून जें कितें ताणें विचारलें सकट ताका दितालो आनी आखरेक हाका लाद दिवन त्या आन्येका फाटल्यान गेलें. पळय, हाका म्हणटात टेक्स यू फॉर ग्रांटेड, तुजो फायदो उठोवचो. तुवें त्याग केलोय, तुवें उरयलें, तुवें सॅक्रिफायस केलोय
आनी सडन कोणगी आनी एकलो येता आनी तुज्या वावर असो फोळ जोडटा. एपुटी शेजारच्यान येवन ह्या मनशाक म्हळें गे अरे ह्या माडांक इल्लें मुळाक घालचें बरें, माडाक मुळाक घालचें बरें. आतां पावस इल्ले दीस तेन्ना तुका येवच्या वर्सा आनीक बरें नाल्ल जातात म्हूण. तेन्ना हो मनीस म्हणटा खंय अरे म्हजी प्राय जाली आनी हांवें माडाक मुळाक घालचें काल्याक म्हाका कांय खावंक मेळना न्ही. आतां जर तुमी असलीं सवालां तुमच्या मोतींत उदेवंक सोडलां जाल्यार वा तुमकां अशें अनुभव जाता जाल्यार तुमी एकलेच न्ही, यू आर नॉट एलोन. हाच्या पयल्या वाचपांत जें आत्तां आमी आयकल्लें ही मनशाची दूख आसा पळया तें त्या वाचपांत आमकां आयकूंक मेळटा. पळया त्या वाचपाचो दुसरो वळ, दुसरें सेंटेन्स, दुसरी वळ. जो मनीस जाणवायेन, बुदवंतकायेन आनी हुशारकायेन वावुरला. पळया ताणें कितल्या मापान तो वावुरला म्हणून. जाणवायेन, बुदवंतकायेन, हुशारकायेन वावुरला. त्या मनशान आपणा कडेन आसा तें सगळें ताचे खातीर वावरूंक नातलेल्याक सोडून वचूंक जाय. आनी हाका तो म्हणटा सगळें व्यर्थ, सगळें व्यर्थ. एक अन्याय, वॅनिटी, अ ग्रेट इवल. आता असल्या रितीचे एक रितेपण, एक एम्प्टीनेस केदाळ येता. केदाळ येता की म्हळ्यार केन्ना आमचो वावरू देवातावन, मोगातावन आनी सर्गातावन डिस्कनेक्ट जाल्ल्या वेळार आमी आमची बुदवंतकाय वापरल्या जावं पुरो, जाणवाय वापरल्या जावं पुरो, हुशारकाय वापरल्या जावं पुरो, पयशे तालेंतां सक्कड वापरलां जावं पुरो. पूण हें वापरता आसतना जर आमी मोग वापरूंक ना, देवाक त्या कामांत आपोवंक ना, वा आमचो लास्ट डेस्टिनी आसा पळय, आमचो अंतीम जागो, लास्ट स्टेशन, तो जावन आसा सर्ग. ह्यो तीन संगती गॉड, इटर्निटी आनी लव आमच्या मोतीन दवरून तांकां ह्या कामांत आमी मोदें हाडनासतना जर आमी वावुरल्या जाल्यार आमी कितल्या हुशारकायेन, कितल्या जाणवायेन, कितल्या बुदवंतकायेन वावर केला जाल्यार आखरेक आमकां अनुभव करूंक मेळचें व्यर्थ. ए कायंड ऑफ एम्प्टीनेस, ए कायंड ऑफ पोकळपण. हांवें सगळें केलां पूण समाधान ना, शांती ना. आता पळया जें बूक आयच्या वाचपांत आमी वाचते आसा तो जावन आसा उपदेशकाचें पुस्तक, इंग्लिशांत एक्लेसियास्टस म्हणटा. आतां हें पुस्तक आसा पळया तें एक फेरी टेल न्ही, म्हळ्यार एक बरी रोमॅन्टीक कादंबरी न्ही, बदलाक एक आरसो. आरसो आरसो कितें करता? आरसो फटयना. तुमी आरस्या मुखार वचून रावल्यार पळय तुमी कशें आसात तशें दिसता. चिंत्या तुमचें तोंड सारकें ना, फ्रेश ना, पूण आरश्यांत फ्रेश दिसना तें. तुमी कशें आसात तशेंच दिसता. आनी ह्या बुकाक कोहेलेत म्हणटात. कोहेलेत म्हळ्यार एकलो उपदेशक. त्याने इंग्लीश कोंकणींत तेंचं नांव दिलां उपदेशक. उपदेशक म्हळ्यार उपदेश दिवचो. उपदेश म्हळ्यार कालें शर्माव दिवचो. ग्रेस्तकाय, जाणवाय, अधिकार, नांव जर देवा विणे आमी जोडूंक प्रयत्न केलें जाल्यार तें ह्याच संवसाराक सीमीत जाल्लें जाता. त्या देखून तो म्हणटा सगळें व्यर्थ म्हूण. वॅनिटी, व्यर्थ, हाका हिब्रू भाशेचो एक शब्द आसा हेबेल म्हूण. हेबेल म्हळ्यार कालें, हेबेल म्हळ्यार आवी, वेपर, मिस्ट. आतां पावसिल्ल्या दिसांनी तुमकां पळोवंक मेळटा न्ही, वा वारें. तो म्हणटा जर हें सक्कड टेम्पररी जाल्यार,
या वाऱ्या भाशेन या आवी भाशेन सकडी टेम्पररी जालें जाल्यार तात्कालिक जाल्यार वा उरचें कित्याक? जर आमकां हें सकड व्हरूंक जायना जाल्यार आनी हाचे तावन आमकां कांय सर्गाक वा मरणा उपरांतल्या जिविताक फायदो ना जाल्यार आमी बांदून कितें प्रयोजन? भोव निबडीनो पळय, आमची मनशांची एक आशा आसा. कितें? आमकां कांय तरी सोडून वचोचें ह्या संवसारी म्हूण. कालें सोडून वचोचें? एक नांव. लोकांनी म्हजो उडास काडचे. त्या देखून थोडीं कितें करतात? तांची नांवां हेणे तेणे कांतयतात. बस स्टँडा बांदचें, ग्रोट्ट बांदचें, दान दिवचें, स्मारकां उबारतात. न्ही तांचें नांव प्लेक घालीचे. आमकां पाद्रपांक थोडे फावटी हाचें पिशें चड आसता. तें हॉल बांदचें, हें हॉल बांदचें, तो ग्रोट्टो बांदचो, हो ग्रोट्टो बांदचो. थोडे फावटी आसलें मोंड परत्यान बांदचें आनी थंय नांव घालचें. कितें म्हळ्यार धार्मिकांक भुरगीं आसनात. एटलिस्ट कुटुंबादारांक जाल्यार तांच्या भुरग्यां मुखांतर तांचें नांव उरता. सो हांगा भुरगीं आसनात, त्या देखून काटवणा मुखांतर नांव जोडूंक प्रयत्न करतात. सो ही थोडी आशा आसा. आमकां एक नांव येचें, आमच्या लेकार एक बिल्डींग आसचें, एक स्मारक आसचें, एक बरें घर आसचें, भुरग्यांक FD आसचें, पयशे आसचें, भुरग्यांचो फुडार सोडून वचचें. पूण हांगा हें पुस्तक आमकां उडास करता की वय तूं सकड हें तूं करताय वय, पूण आखरेक ह्या खातीर काम करनासलेल्या खातीर तुवें तें सोडून वचचें पडटा. तुवें बांदी येत, पूण तुजे मुखार तुजे उपरांत येतात पळया, तांचे वयर तुका कंट्रोल ना. ती कशें हें उपयोग करतात तें तुका लेखाक धरूंक जायना आनी तें निजाकी दुखां बरयत. कितें म्हळ्यार आतांचें जेनरेशन आसा पळय, आतांची संतत, तें जैत वा सक्सेस वा यशस्वी खंयचे लेकार मांडून हाडटा? प्रोडक्टिविटी. तुवें कितलें प्रोड्यूस केलाय, कितलें तुवें उत्पन्न केलाय, ताचेर तुजें सक्सेस हुंदून आसता. जर तुवें जायत्या लाखांनी करोडांनी पयशे जमयलाय जाल्यार, जायते जागे तुवें तुज्या नांवार करून घालाय जाल्यार त्या वेळार तूं यशस्वी मनीस, तूं सक्सेस. तशेंच तुका समाजांत कितलें रेकग्निशन आसा, कितलो लोक तुका मांडटा फेसबुकार, इंस्टाग्रामार, एक्सांत, आनी तुका कितले फॉलोवर्स आसात, कितले लायक्स मेळटात, कितले व्ह्यूज मेळटात, कितले शेअर्स आसात, ताचे वयर तुजें सक्सेस डिपेंड्स आसता. तशेंच कंट्रोल म्हळ्यार कितले जण तुज्या हाताखाल आसात. एक विसील मारल्यार कितले जण येतात, कितले लोकांचेर तुका प्रभाव घालूंक जाता, ताचेर हुंदून आसता सक्सेस. आनी संवसार मनशाचें सक्सेस प्रोडक्टिविटी, रेकग्निशन, कंट्रोल हाचे वयर लेख घालता. आमी मनशां लेगसी सोडून वचूंक पळयता. लेगसी म्हळ्यार आमचें नांव. पूण देव मोग आमी सांडून वचोचें म्हूण आशेता. वी ड्रीम ऑफ लिव्हिंग अ लेगसी, बट गॉड ड्रीम्स ऑफ लिव्हिंग बिहाइंड लव. आमी स्मारकां सोडून वेचें न्ही, आमी सक्सेस सोडून वेचें न्ही, आमी नांव सोडून वेचें न्ही, बगार देव आशेता आमी मोग सोडून वचूंक जाय. फाल्यां लोकान आमी बांदलेल्या बिल्डिंगा खातीर आमकां आमचो उडास दवरचो न्ही, बगार आमच्या मोगा खातीर ताणी आमचो उडास दवरूंक जाय. हें देव आशेता आमचे विशयी. पळया, आसलो हो सांत, ताणें काम केलें. कशें? ताणें जाणवाय वापरली, बुदवंतकाय वापरली, हुशारकाय वापरली, विजडम, नॉलेज आनी स्किल. कोण तो? सा बेनेडिक्ट. ताका फादर ऑफ वेस्टर्न मोनास्टिसिझम म्हूण आपयतात. नुर्सियासो सा बेनेडिक्ट, तुमी आयकलाचें नांव. बेनेडिक्टायन मेळ आसो तो घडणार. हांगा मंगळुरान नात, पूण बेंगळुरान तांचें व्हडलें कॉवेंत आसा. आनी तांचें एक कॉवेंत म्हळ्यार तांकां 100 एकरान जागो आसता.
खंयसर ते आसात पळय तांकां मस्त जागो आसता कित्या म्हळ्यार तांचे रूल कितें म्हळ्यार प्रे एंड वर्क तांकां काम करूंक आसा पळया. ह्या बेनेडिक्टान कितें केलें, ताणें असले मॉनेस्ट्रीज बांदले. ताणें त्या मॉनेस्ट्रीन जिवच्या मंकांक म्हळ्यार मोटवाश्यांक ताणें ट्रेन केलें आनी ताणें एक रूल आसा केली आनी ही रूल जायते धार्मीक पाळटात. त्या रुलीचो एक ध्येय कितें म्हळ्यार ओरा एत लबोरा म्हळ्यार मागणें कर आनी काम कर. प्रे एंड वर्क, माग आनी गोळ. ताची पातयणी जावन आसली की काम पवित्र जावन आसा. पूण तें काम केदळा पवित्र जाता, केदना मागण्यांत तें गूण रोंबुल्ल्या वेळार. ताणें स्थापलेल्या त्या रुलीचो वा रेग्रेचो ध्येय खंयचें, माग आनी गोळ, प्रे एंड वर्क. म्हळ्यार मागण्याक कितलो महत्व आसा तितलोच कामाकी महत्व आसा. तांकां मस्त जागो आसा म्हळ्यार हांवें जागो आसा कित्याक काम करचे खातीर. पूण तितलेंच मागोंगी आसा, केवल काम मात्र न्ही. वर्क इज वर्शीप न्ही, दोन्ही वर्शीप आनी वर्क दोन्ही सांगाता वचोंक जाय. त्या देखून तो केवल काम करून 100 एकरे आसले 200 एकरे करच्याक वावुरलो न्ही. बदलाक देवाक महिमा हाडचे खातीर तो वावुरलो. केवल कामा खातीर तो जियेलो न्ही. त्या देखून आज तो नावाडदीक जाला. आनी ताणें काम केल्लो फळ ताका जिवितावधींत अनुभव करूंक मेळ्ळो ना. पूण ताणें सोडून गेल्लो तो मोग आसा पळया आनी ताणें ते स्थापलेली रूल आसा पळया ती वाचली आनी त्या रुली प्रमाणे ताणें जें कितें काम केलें तें सकट देवाक समर्पिलें. केवल कामा खातीर तो जियेलो न्ही, मागण्याक आनी कामा खातीर तो जियेलो. पळय हाका म्हणटात देवाक मान वता तशें काम करचें म्हूण. आतां सान फ्रांसीस सावेर तुमकां कळीत आसा, सेंट फ्रांसीस झेवियर. गोंयांत ताची कूड आसा. एकलो नावाडदीक आनी परिणामकारी मिशनरी आमच्या भारताक आयिल्लो, जापानाक गेल्लो, ताणें सुवार्थ परगट केली, बौतिझम दिलो, हजारांनी लोकांक ताणें कन्वर्ट तर केलें आनी अखेरेक एका द्वीपांत तो मेलो. ताका चायनाक वचोंक जाय आसलें पूण वचोंक जावना, तो एका द्वीपांत मेलो. जें कितें ताणें सुरू केल्लें काम पळया तें ताका फिनीश करूंक जावना. पूण सान फ्रांसीस झेवियरान तें एक फेलियर म्हूण ताणें लेखाक घेवना, ती एक सोलवणी म्हूण ताणें मानून घेवना. बदलाक प्रामाणीकपण ताणें सुवार्थ प्रसाराक देवाक दाखयलें प्रामाणीकपण मानून घेतलें. तो ह्या संवसारी एक स्मारक बांदूंक वावुरलो ना, बदलाक देवाचें राज विस्तारचे खातीर तो वावुरलो. त्या देखून ताणें केल्लें काम तें निर्फळ जावंक ना. पवित्र सभेची शिकवण कितें सांगता, कॅटेकिझम ऑफ द कॅथलीक चर्च, पवित्र सभेची दोतोन कितें सांगता, ह्युमन वर्क proceeds directly from persons created in the image of God. जे कितें मनीस काम करता पळया तें देवाच्या सारक्यान आनी स्वरुपायेन रचलेल्या मनशातावन आराम जाता. वर्क इज ए ड्युटी, काम एक जबाबदारी जावन आसा. इफ एनीवन विल नॉट वर्क लेट हिम नॉट ईट, सान पाऊलाची उतरां कोट करता. जे कोण काम करना पळय ताणें जेवंक योग्य न्ही. But work is also a participation in the redemptive activity of Jesus. जे कितें आमी काम करता पळया तें काम जेजूच्या सोडवणेच्या वावुरांत एक वांटो. जेजून हो संवसार सोडयलो न्ही आनी केन्ना आमी काम करता तेन्ना त्या सोडवणेच्या मिसावांत आमी भागीदारां जाता. त्या देखून केन्ना आमी करचें काम तें देवाक समर्पिता, देवाक त्या कामांत आमी मेतेर करता,
तेन्ना तें काम वेस्ट जायना. आमी त्या कामाचो प्रतिफळ पळयना जावंक पुरो, पूण तें केदेंकच वेस्ट जायना. जर तूं एक कुटांब बांदून हाडटाय, जर तूं एक घर बांदताय, जर तूं एका भुरग्याक व्हड करताय, जर तूं एक पुस्तक बरयते आसाय, जर तूं एका भुरग्याक शिकयते आसाय वा दुर्बळ्यांची सेवा करते आसाय, तें सक्कड सर्ग मोतीन दवरून केल्यार बरें, देवाक मोतीन दवरून केल्यार बरें. एक फावटी एका मनशान एक आंब्याचो रूख लायलो. ताणें उदक ओतलें, सारें घालें, तो ट्रीम केलो, पूण आंबे खावंक तो वांचलो ना. आज ताचीं भुरगीं त्या आंब्या रुखाचें फळ खाते आसात, नात्रां त्या आंब्या रुखाच्या सावळेंत खेळटे आसात. जे कोणें आंब्याचो रूख लायिल्लो पळय ताणें ताचें फळ खावंक ना, पूण ताणें तो रूख मोगान लायिल्लो. त्या देखून आज सवाल हें, तुवें पळोवंक मेळना त्या वावराक हात घालताय की? तूं एक वावर करूंक आसा, पूण ताचो फळ तुका खावंक मेळना, तरी तो वावर तूं करूंक तयार आसाय की? भाऊनो आनी भयणीनो, जेजू क्रिस्त पळया, तो घडलो, ताणें काम केलें, तो धुळीच्या मार्गांतल्यान चलून गेलो, दीस आनी रात ताणें शिकयलें, गेत्सेमनीन तो रडलो, कुरीस घेवन तो चल्लो, आनी आखरेक ताका कितें मेळ्ळें? नेगारपण, तिरस्कार आनी मरण. पूण कुर्सार जेजून म्हणूंक ना की चे कळलें, वेस्ट, हें व्यर्थच व्यर्थ, सगळें व्यर्थ. पूण जेजून कितें म्हळें? संपदलें, इट इज फिनिश्ड, संपदलें. कितें म्हळ्यार ताणें केल्लो हो वावर आसा पळया, तो मोगाचो वावर जावन आसलो. न्हय दुसऱ्यां तावन ताळयो पेटून घेवच्याक वा मान मेळच्याक, पुरस्कार मेळच्याक ताणें केल्लो, बदलाक मोगा खातीर केल्लो. आनी असलो मोग, असलो त्याग, असलें समर्पण आमच्या कामांत आसा जाल्यार, आमच्या मोतींत आसा जाल्यार, ताचे तावन आमी आमच्या कामाक मोल जोडटाव, प्रतिफळ जोडटाव. तर आमकां प्रतिफळ मेळनातलें काम करचें वेस्ट गी? खंडीत ना. जर आमी तें काम मोगान, ल्हानविकायेन आनी देवाचेर भरवोसन करता, खंडीत तें काम फायद्याचें जाता, सोम्याक मानता तशें जाता. जे कितें तूं बांदताय तें आनी एकल्याच्या उपयोगाक पडटा कोण ना. जे कितें आज तूं घोळटाय तें आनी एकल्याक मेळटा कोण ना. पूण जे तुवें सोम्या खातीर केलाय जाल्यार आनी सोम्या सांगाता केलाय जाल्यार ताचो फळ तुका ह्या संवसारांत मेळचो ना, पूण आनी एका संवसारांत खंडीत मेळटलो. त्या देखून केवल यशस्वी खातीर वावूर नाका, सर्गा खातीर वावर. डोंट बिल्ड जस्ट फॉर सक्सेस, बिल्ड फॉर इटर्निटी. जे कितें तुवें केलाय पळय ताका चिटकोन रावू नाका, बदलाक देवाक तें समर्पी. डोंट क्लिंग टू वॉट यू मेक, ऑफर इट टू गॉड. आनी केन्ना दुसरीं तुज्या वावराचो फळ अनुभव करतात पळय, तेन्ना तांकां आशिर्वाद दी, संतोष पाव, बेजार पावो नाका. सांतांनी हेंच केल्लें. जेजू सुतारेचो पूत, नजरेचो कार्पेंटर, आमच्या वावराचेर प्रतिफळ दिवं, वावर आशिर्वादीत करूं, वावर पवित्र करूं. आमेन. भाऊनो आनी भयणीनो, आयच्या किर्तनाचो श्लोक असो आसा, सर्वेस्परा संततेच्या संततेक तुनसामचो आसरो, देवाक मानवल्लें जिवीत जिवोवच्याक
आदार मागून आमचो वावरू ताच्या कुशेप्रमाणे करच्याक कृपा मागून हे कीर्तन आता आम्ही मागया. श्लोक. सर्वेस्परा संततेच्या संततेक तुंच आमचो आसरो. सर्वेस्परा संततेच्या संततेक तुंच आमचो आसरो. मनशानो पाठीवसा अशें फरमाण दिवन मनशांक तूं परत्यान मातयेक पाठी व्हरताय. 1000 वर्सां तुज्या दृश्टेन येवन गेल्ल्या कालच्या दिसा वा रातीच्या एका पारा सारकी. सर्वेस्परा संततेच्या संततेक तुंच आमचो आसरो. तूं मनशाक उदकाच्या लोटा परी व्होडून व्हरताय. ताची जिणी एक सोपाण कशी. सकाळीच्या आदेसाक जीव जातल्या तणा परी. दीस उदेताना तें जीव जावन फुलता. दीस बुडतना तें बावून सुकता. सर्वेस्परा संततेच्या संततेक तुंच आमचो आसरो. आमचे दीस मोटवे म्हूण आमकां विसरूंक दिनाका. तेदवां आमच्या काळजाक मेळटली जणवाय. सर्वेस्परा बदल तुजें मोन. केदोळपर्यंत रागार रावताय. तुज्या साकराची तुका बिरमोद दिसूं. सर्वेस्परा संततेच्या संततेक तुंच आमचो आसरो. दीस उजवाडतना तुज्या मोगान आमकां बर. अशें आमच्या जिणयेच्या हर दिसा आनंद उल्हासान आमी भरच्याक. सर्वेस्पर आमच्या देवाची दया आमचेर देवो. आमच्या हाताचो सर्व वावर सुफोळ कर. सर्वेस्परा संततेच्या संततेक तुंच आमचो आसरो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदांच सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सरपदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन रेमंड पिंटो मंगळूर तावन, स्टीवन मोंतेरो ऑस्ट्रेलिया तावन, जिसेल मार्टिस उडपी आतां जर्मनी तावन जल्म दिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाच्या आशीर्वादा तुमचेर आमी मागता. सांगताच देवदेन रुडॉल्फ डिसोजा कर्मेलेत, स्टेल्ला मार्ता मिरांदा मोडबिद्रे तावन हांकां सर्वेस्पर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणी. तुमकां समेस्तांक एका पुरो दीस मागता. परत मेळया. मोगसो.